आयज आमकां प्रेस घेवचो पडटा। आमचे भारताचे सेवरल विशय आसा। 2023-24 ह्या वर्सा आमी स्ट्रायक केल्लो आनी त्या स्ट्रायकान आमकां सीएमान बरो हेल्प केल्लो आनी सीएमान आमच्यो थोड्यो मागण्यो ज्यो पगाराची एक वाडीची मागणी आशिल्ली ती एक केली। आमकां 2 म्हयने पगार मेळनासली ते आमचो एक प्रश्न सुटावो केलो आनी एवरी इयर आमकां 5% इन्क्रिमेंट केलो। पण आयज विशय आनी प्रॉब्लम जाला असो की गव्हर्मेंटाचो ग्रांट येता तो सप्टेंबराच्या एंडाक येता आनी गव्हर्मेंट एकाच टायमार फूल जो ग्रांट आसा स्कूल मॅनेजमेंटाक दिता तो वांगडाच दिता। तितून गाडयेचे मेंटेनन्स आसता, गाडयेचे इन्शुरन्स आसता, डिझल आसता आनी आमची सॅलरी। हांगा असो प्रॉब्लेम जाला की सॅलरी तेंच्या हातीन मॅनेजमेंटाच्या हातीन गेल्ल्या कारणान आमकां टायम टू टायम पगार मेळना। आयज आमचे कितलेशेच गोंयान भाव आसा ड्रायव्हर आनी एटेंडंट आसा तांकां 6 म्हयने 8 म्हयने 10 म्हयने सुद्दां थोड्यांक सॅलरी अजून जावना। हे आमी सरकारा एज्युकेशन डायरेक्टरा कडेन जेन्ना वयता सीएमा कडेन वयता सीएम म्हणटा आमी ग्रांट सगळो एका टायमार घातला। सरकाराचें नोटिफिकेशन आसता स्कूल मॅनेजमेंटाक की तांकां 1 ते 2 तारखे भितर पेमेंट करचो म्हणून। पूण हे मॅक्झिमम स्कुलां हे कोणूच जे सरकाराचें नोटिफिकेशन फॉलो करिना आनी रेगुलर बसी आमी चलयता, रेगुलर आमी आमची ड्युटी करता। 6 साडे 6 आमी बस स्टार्ट मारता आनी 6:30ची ड्युटी करपाक आमकां 5-5:30 उठचें पडटा आनी आमी टायम टू टायम ड्युटी करता पण आमकां पगार टायम टू टायम मेळना। आयज जशें आमी बाजट स्टाफ आसा तशेंच आमी पेरेंटूय आसा। आयज आमची भुरगीं शिकता, हायस्कुलान वयता, कॉलेजीन वयता। जेन्ना आमकां 6 म्हयने 4 म्हयने जेन्ना पगार मेळना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक जे नेसेसरी कितें जाय पडटा भुरग्यांक शिकपा खातीर ते आमी भुरग्यांक दिवपाक अपुरे पडटा। तेका लागून आमकां आमचो डिमांड आशिल्लो, आमची COD डिमांड आशिल्ले, चार्टर ऑफ डिमांड आशिल्ले, तितून आमचो एक डिमांड आशिल्लो की जी आमची सॅलरी जी आसा ती आमच्या एकाउंटान येवची, आमच्या एकाउंटार येवची। म्हटल्यार ती करता म्हटलेली पण ती अजून पर्यंत जावना। सगळे प्रॉब्लेम क्रिएट जाता ते सॅलरीक लागून। आतां कशें स्कुलान एक्टिविटीज खूब आसल्या कारणान आमकां हांगा चल थंय चल हे चल ह्या कॉम्पिटिशनाक त्या कॉम्पिटिशनाक आमकां धाडटा आनी आमी वयता, आमी प्रामाणीकपणान तें काम करता। पण जेन्ना आमकां पगारूच सारको मेळना, केन्ना सांजचे आपयता, केन्ना एक आमच्या स्टाफान म्हटलें ड्रायव्हरान एटेंडन्सान ना आपूण आयज फावना आपल्याक आनी कितें म्हटलें तोच एक राग धरता थोडे मॅनेजमेंट आनी ताका हॅरेसमेंट करपाक लागता आनी असो हॅरेसमेंट करता आनी ताका मदींच कामाचो टर्मिनेट करता। अश्यो कितल्योश्योच आमच्यो केसी आसा। पूण हो हॅरेसमेंट जो चल्ला आमचेर फाटली 15 वर्सां आमी सर्वीस करता म्हणजे अंदूचें वर्सा 16वें वर्स लागलां, थोड्यांक 13-12 वर्सां जाल्या। म्हणून स्टार्टींग जी स्कीम लॉन्च जाल्ली ती जानेवारी 2010 सुरू जाल्ली आनी आयज आमकां 15 वर्सां जालीं कंप्लीट जावन आमी 16व्या वर्सान काम करता। म्हटल्यार आमकां एवरी इयर पेमेंटाक हॅरेसमेंटूच आशिल्ले, मागीर मॅनेजमेंटाचे सगळ्याक न्ही थोड्या मॅनेजमेंटाचे हॅरेसमेंट आनी आमी सगळे म्हणजे मॅक्झिमम आतां आमची सर्वीस जाल्या ती आतां आमचे भितरले थोडे भाव रिटायर जाल्या, कितलेशेच भाव रिटायर जाल्या पण तांकां एडिशनल कांयच मेळना। रिटायर जालो घरा बसपाचो, आयज 15 वर्सां काम करून रिटायर जाल्यार घरा बसपाचो। आमची मागणी आहा सरकारा कडेन की जे 7 वर्सां 5 वर्सां वयर जे कोणें सर्वीस केल्या तांकां एक कितें लमसम गव्हर्मेंटान एक आफ्टर रिटायरमेंट म्हणून दिवपाक जाय। कित्याक कारण आमकां PF कांयच मेळना, आमकां फक्त ग्रॉस रेम्युनरेशन म्हणून पयलीं 10,000 आशिल्ले आयज आमकां 17,000 आनी तेच्या वयर जाल्ले आसा, 5% कट जाल्ले आसा। किंवा आमकां तो पगार सोडलो जाल्यार आमी रिटायर जाल्यार आमकां आनी कांयच मेळना। म्हणून आमची सरकारा कडेन एक मागणी आसा, विनंती आसा की आमकां आफ्टर रिटायरमेंट कितें तरी दिवचें, एक लमसम कितें तरी दिवन आमच्या भुरग्यांक न्याय दिवचो। दुसरी गजाल एक प्रामुख्यान आसा, खुबशे मॅनेजमेंट हॅरेसमेंट करता आनी आमच्या भुरग्यांक टर्मिनेट करता। जी टर्मिनेट करता त्या भुरग्यांक ही पावर जी आसा ती गव्हर्मेंटान मॅनेजमेंटाक दिवपाक जायना। कारण इतली वर्सां प्रामाणीक त्या भुरग्यांनी काम केलां
आनी सडनली तांकां कामाचेर काडून उडयता तेणे आनीक जगपाचो कसो आयज 50 वर्सां क्रॉस जाल्या उपरांत ताका दुसरे कडेन सर्विसूय खंय मेळना ताका लागून हांव सरकारा कडेन सगळ्याच्या वतीन मागणी करता की जी पावर तुमी स्कूल मॅनेजमेंटाक दिल्या ती काडून घेवपाची टर्मिनेट करपाची. दुसरो आनी एक असो विशय आसा आमचो आमकां जो ग्रांट सरकार जो ग्रांट सप्टेंबरान दिता तो ग्रांट सरकारान जुनान दिवचो जेणे करून कितें आहा जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर म्हटल्यार चवथ आसता. आतां कशें जालां जे आमचे गोंयकारांचे सण आसा चवथ म्हटल्यार सगळ्यात व्हडलो सण मागीर दिवाळी बाकीचे सगळे सण आसा पूण आमकां रीण काडून सण करचे पडल्या. ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता की जे तुमी ग्रांट स्कूल मॅनेजमेंटाक सप्टेंबरान घालता तो जुनान घालचो जेणे करून आमकां मातशें रिलीफ मेळटली कित्याक भुरगीं शिकपाचे भुरग्यांचो खर्च आहा तो जून जुलयानूच चड आसता. ताका लागून तो ग्रांट सरकार सप्टेंबरान घालता तो जुनान घालचो अशें म्हाका दिसता. फाटल्या स्ट्रायका टायमार आमकां जो आमचो सीएमा कडेन उलोवणें जाल्लें आमचे कमिटी मार्फत जे उलोवणें जालें म्हणजे युनियना मार्फत तितून तेणें आमचे सगळ्यो मागण्यो करता म्हटलेल्यो मॅक्झिमम मागण्यो आसा त्यो तुमच्यो आपूण करता एक 2-3 वरां सांगला तश्यो 3 मागण्यो आमच्यो पयलीं पुराय केल्या पूण उरलेल्यो मागण्यो तुमच्या आपूण स्टेप बाय स्टेप करता म्हटलेलें. आयज 2 वर्सां जालीं आनी सीएमाचो अपॉयंटमेंट वेगवेगळ्या कारणाक लागून आमकां मेळना. धांवती भेट जाता पूण डिटेल आमचो विशय मांडपाक सीएमा फुड्यान आमकां सीएमाक खंय तरी बिजी आसल्या कारणान शेड्यूल सीएमाचें बिजी आसल्या कारणान ते सीएमा कडेन आमचें उलोवणें जावंक शक्य जायना. म्हणून हांव मागता की हे सगळे भारताचे वेगवेगळे विशय आसा ते विशय सुटावे जातले जाल्यार एक आमकां ऑथॉरिटीज ज्यो स्कूल ऑथॉरिटीज आसा तांकां घेवपाचे युनियनाक घेवपाचे एज्युकेशन डायरेक्टर आनी एज्युकेशन मिनिस्टर ते मेळोन तो एकी कडेन मेळोन आमकां एक जॉयंट मिटींग घेवची आनी ह्या सगळ्या विशयाचेर जे भारताचे वेगवेगळे विशय आसा त्या विशयाचेर सोल्युशन काडपाचें एका टायमार आनी हो भारताचो जो विशय आसा जो म्हणजे हॅरेसमेंटाचो हे ते एका टायमार एका जाग्यार सुटावो करपाचो. म्हणून आमकां एक जॉयंट मिटींग करपाक तेणें सीएमान टायम दिवचो. ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव तेवूय सांगता कित्याक सीएमान आमच्यो खुबश्यो गजाली केल्या आनी उरलेल्यो गजाली तुमी आपल्या फाटीक आपल्या कडेन येवन त्यो करून घेया अशें आश्वासन दिल्लें तें आश्वासन तेणें बेगींतल्या बेगीन पुराय करचें की जो पर्यंत आमची जॉयंट मिटींग जायना आनी आमी डिस्कस करना तो पर्यंत हे विशय आमचे सुटावे जायना. आनी एक आमचो विशय आशिल्लो आमचो इम्पॉर्टंट विशय जे सरकारान स्पेशल स्टेटस लायला थोडे कॉन्ट्रॅक्ट कामगार आशिल्ले तांकां एग्जाम्पल PWD म्युनिसिपालिटी ते स्टेटस आमकां लावचे अशें आमकां दिसता कारण आमी 15 वर्सां काम केलां. सरकारान तांकां 7 वर्सां वयर कोणें काम केलां तांकां स्पेशल एक स्टेटस लायला तांची सॅलरी 20,000 आनी डबल वर्सां जाल्यार तांकां 20 वर्सां जाल्यार तांकां डबल अशें म्हटलां. तो स्टेटस म्हाका दिसता बालरत्नाक लावंक जाय अशी आमची बालरत्नाची सगळ्याची मागणी आसा की तो स्टेटस आमकां लावचो आनी आमकांय तेजें हें दिवचें. आनी हांगा आनी एक आमकां मोठो विशय आसा ड्युटीज आसा पळय आमच्यो बालरत ड्युटीज आसा. आमी सगळे स्टाफ आसा ते प्रामाणीक ड्युटीज करता पण खुबशे मॅनेजमेंट अशें आसा ते आपल्याक जाय जाय तशे ड्युटी करून घेता आनी हॅरेसमेंट आमकां करता. गोंयांत जितले बालरत आसा ऑल ओवर गोंयांत जितली स्कुलां आसा तितल्या स्कुलांनी सरकाराचो एक कायदो आसूंक जाय. वेगळ्या मॅनेजमेंट वेगळ्या स्कुलांत वेगळो कायदो आसा आनी ताका लागून हॅरेसमेंट आमच्या भुरग्यांक जाता आनी आमच्या भुरग्यांक काडून उडयता. ताका लागून सगळ्या स्कुलांनी एक कायदो आसचो आनी हितून सरकारान एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हितून लक्ष घालपाक जाय. आतां एज्युकेशन डिपार्टमेंट कितें म्हणटा की आमी तुमकां पगार सगळो वांगडाच दिला पण आमकां पगार मेळना हेजें कारण मॅनेजमेंट आमकां पेमेंट करिना. मॅनेजमेंटाचे जे कोण टायमार पगार दिना त्या मॅनेजमेंटाचेर एज्युकेशन डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार एक्शन घेवपाक जाय. सांगपाचें आतां सरकार ग्रांट दिता पळय तितून आमची सॅलरी डिजल मेंटेनन्स हे पयशे मेंटेनन्साक पावना.
आता प्रॉब्लेम कितें आहा थोडे मॅनेजमेंट आपलो पगार आपल्या संस्थेचे पयशे यूज करून आमकां पगार बीन घालता ना आशिल्लो थोड्या थोड्या स्कुलांनी पण हांगा विशय कसो आसा तेंचे मेंटेनन्साक 50,000 डिझलाक 50,000 हे पयशे आतां गाडयो जुन्यो जाल्ल्या कारणान 50,000 मेंटेनन्साक पावना आनी तेकाय लागून आमकां तेजो खरें म्हटल्यार त्रास जाता मुद्दो आसा की सरकाराचे गायडलायन मॅनेजमेंटाक फूल आसा तांकां 1 ते 2 तारखे पयलीं पगार दिवपूच जाय सरकाराचो ग्रांट पूण अशें आयकला की स न्ही 8-8 म्हयने सुद्दां आमचे भुरगे उरले तेन्ना एज्युकेशन डायरेक्टरा कडेन वयता ना म्हण आमी सीएमा कडेन उलयता आमकां 4 म्हयने 6 म्हयने पगार मेळना ते कितें म्हणटा आमी ग्रांट एकाच टायमार घालता एका टायमार तुमी ग्रांट घालता हे बरोबर आसा पण ते आमकां पावता काय पावना हेची दखल कोणें घेवंक जाय एडीएस आसा एज्युकेशन डायरेक्टर आसा हेंच्यांनी लक्ष घालपाक जाय न्ही हितून म्हाका दिसता हे डिपार्टमेंटाचो लक्ष कमी पडटा आनी तेजे तेका लागून जे आमच्या ड्रायव्हराचेर आनी कंडक्टराचेर हॅरेसमेंट जाता कितले आहा तुमचे आतां बालरथ कितले टोटल गोंयान 422 बालरथ रिलीज जाल्ले पयलीं तितूंतले सध्या 10 मेंटेनन्सा भायर आसा म्हणजे 410 ते 12 बालरथ चलता ऑल ओव्हर गोंयात आणि ते टर्मिनेट केले म्हणटा थोड्यांक गेले जवळ 20-25 सध्या लेटेस्ट एक गजाल सांगता तुमकां लेटेस्ट गजाल म्हटल्यार ऑगस्टांतली गजाल नवदुर्गा विद्यालय मडकय नवदुर्गा विद्यालय मडकय हेजेर आमचो एक भाव काम करतालो फाटली 15 वर्सां ताणें परफॉर्मन्स दिला आपलें काम केलां पयलीं तो एटेंडंट म्हणून आशिल्लो 2018 नंतर तो ड्रायव्हर म्हणून जालो आनी तो वेवस्थीत काम करतालो तेंचो मॅनेजमेंट कितें तरी चेंज जालो आनी ताका हॅरेसमेंट स्टार्ट जालें हॅरेसमेंट म्हटल्यार कशें सुटी जी आमकां दिवाली वेकेशन आसा समर वेकेशन आसा नातलाचें वेकेशन आहा त्या वेकेशनाक तेणें सायन मारूना अशें निमित धरलें आतां इतले वर्सां तो सायन मारीत नाशिल्लो सायन मारूना म्हणून ताका पेमेंट कट केलो तेजो पेमेंट कट केलो आनी तेगेली गाडी मेंटेनन्साक आशिल्ली टायर सारके नाशिल्ले सामके फुडले टायर सुळसुळीत जाल्ले ते टायराचे तेणेन तांकां परत टायर घाला म्हणून मॅनेजमेंटाक सांगता म्हणून तो शाणपणां सांगता म्हणटा आनी ताका अशें रिजन दिवन असो हॅरेसमेंट करून ताका लेटेस्ट कामाचो काडला हेजें निवेदन आमी सीएमा कडेन दिलां पण सीएमान आतां 1.5 म्हयनो जालो सीएमानूय हेजेर अजून कांय घेवना एक्शन घेवना अशें बारीक बारीक एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन आमी तेजी केस घेवन गेले तेजी 2-3 फावटी आमी डायरेक्टरा कडेन उलयले पण कितें जालें की आमच्या फाटल्यान मदीं एकदां तेंचो मॅनेजमेंट गेलो आनी तेज्या ऑपोजीट कितें तरी ताका डायरेक्टराक सांगलें आमी एक्चुअली लेटर केल्लें ताका सुटयेचे पयशे कट करता आनी आमकां एज्युकेशन डायरेक्टरान अशें सांगलेलें की जी तुमकां सुटी आहा नातलाची समर वेकेशन आनी दिवाली वेकेशन तुमी स्कुलान वचून मास्टर रोल्स कंप्लीट करपाची गरज ना ती तुमच्या हक्काची सुटी म्हणून कित्याक कारण तुमकां हरशिल्ल्यो सुटयो आसना तेन्ना लीव आसना आमकां म्हणून ती सुटी जी आसा ती आमच्या हक्काची म्हणून सांगलेली ते सुटयेक तेणें सायनी मारूना म्हणून ताका टर्मिनेट केला ह्या अशे भुरग्यांक टर्मिनेट करता तेजेर सरकाराची वॉच म्हणटा ती कांयच ना तेच फाटले फावट तेच आमी वयच्या मदीं तेंचे मॅनेजमेंट थंय गेले आमी लेटर करून येयल्ले मॅनेजमेंटान आनी कितें कितें आपलें सांगलें पण डायरेक्टरान खरो तेजेर सारको न्याय करपाक जाय आशिल्लो तो आजून पर्यंत करूना तेज्या खातीर आमी तेजें लेटर सीएमा कडेन दिल्लें आसा पूण आजून कांय एक्शन जावना अशी एग्जाम्पलां खुबशीं आसा आमच्या भुरग्यांक टर्मिनेट करता तांकां न्याय दिवचो सरकारान सारकें कितें आसा ते प्रॉब्लम पळोवन तांकां न्याय दिवचो ही म्हाजी मागणी आसा